भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिवया कित्याक तो आमचो मोग करता तो आमच्या सांगात आसा आमचे हर एक दिसा तो नदर लावन आसा. 230 दिसाची ही बासोणी अशी आसा की साम चॅप्टर 102 वर्स 17 कीर्तन 102 20 17 अशें म्हणटा. निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो. निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. आज निराधारी जावन आमी देवाक हाक भोवमान आसा. आज आमच्या मागण्याचो बेपरवा करचेत आसलो आमचो देव नैसन न्हय. हर एक दिसा आमची मागणी आयकतलो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 119 वर्स 50 119 कीर्तन 20 वळी 50 आमकां कीर्तनान म्हणटा की तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बसवण मेळटा. केदळा तूं देवाचे उतार वाचताय देवाचे उतार आयकताय देवाचे उतार नियाळटाय देवाचे उतराचेर भरोसो दवरताय ते परतून परतून सांगून ते उतराचेर परतून पातयणी दवरताय. आज म्हणटा की तुज्या कश्टांत तुका बुजवण मेळटा. आज तुज्या कश्टांक बुजोवचे रे संवसाराचे उतार न्हय देवाचे उतार देवाचे उतार देवाचे उतार. तुझ्या कष्टामध्ये काम करता देवाचे उतार. तुझ्या अस्कतकेन काम करता देवाचे उतार. तुझ्या अनवरामध्ये इरारामध्ये काम करतो देवाचे उतार. देवाचे उतार आसा सकत देवाचे उतार आसा पदवी देवाच्या उतरांत आसा एक दैवीक सकत म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आयकता देवाचे उतार. तेच देवाचे उतार सगळो वेळ कामां ते खंय वेता नियाळ करया. त्या वेळार आमच्या मोतीची सगळी इराराय बेजाराय ते आमकां सोडून वता. देवाच्या उतरांत आमच्या मोतीक समाधान मेळटा. संतोष बरेस काळीज देव आमकां फावो करूं दी. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया. बापा तुजे उतरांत संवसार जाला. तुज्या उतरांत जीव आसा बापा. एकच उतरा द्वारे तुज्या भुरग्यांचेर तुवें दया दाखयलें बापा. ते उलयलें सगळें घडलां बापा. आज हर एका वेळार तूं आमचें उलोवन आसाय. जायते पोटी
आमच्या जिवितान भिरांतीन काळजीनी भरल्या वेळा तुझ्या उतरांत आमकां धैर्य मेळ्ळा घटाय मेळ्ळा तुझ्या सर उपकारा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा आमी तुका अर्घ दिता वाकंटा दिन वाजता एक वाची आमच्या मोगाच्या न्हू द्वितीय नियमांत 28 वळी 5 आयची वर्ती भासोणी 230 दिसाची भासोणी अशी जावन आसा पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 5 आशीर्वादी जातले तुझे धाले आशीर्वादी जातले तुझे धाले आनी तुझे पीठ मळपाचे आयदान एक सिंपल वर्ड्स पण हांगा म्हणटा की आशीर्वादी जातले तुझे दाले आनी तुझे पीठ मळचे ते आयदान म्हणजे मग न्हू कुली कामाक आसता आसतना इवन घरांत तोट आसता थंय जाल्यार आमकां दाले जायचेच कित्याक म्हणल्यार ते दाले गरजेचे कित्याक आरोन हाडून भरूंक कित्याक म्हणल्यार तांतूं कितें वस्तू घालूंक आमकां दाले आज उतार म्हणटा दाले म्हणल्यार हे घरच्या दाल्याच्या विशयान म्हणना देव कित्याक म्हळ्यार आज जिवीत एक आशिर्वादाचे बेसांवाचे आनी कुरपेचे जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार हर एक देव आशिर्वादीत करतलो जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुका दितालो जेन्ना सिमांव पेद्रून दोनी देवाचे उतार आयकले तेन्ना जस्ट मास्त्या खातीर तो तडपडतलो जावं फुरो एक थोडी मास्ती मेळ्ळा तो दिसपरतो ग्रास जाता म्हण चिंतले जावं फुरो देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून तेणें जाळ देवयल्ल्या वेळा बरोवन वमताच्या मापान मासली या निस्ते ताका मेळोवंक सुरू जालें म्हणजे एक दोन न्ही दोनी बरोवन वमताच्या मापान मासली देवान पेद्रूक दिली म्हणजे मग न्हू आज देवाचें काम हर एक दिसा तुज्या जिवितांत आशिर्वादीत करचें तरणाट्यानो हर एक दिसा तुमच्या जिवितांत देव नदरगन आशिर्वादीत करूंक राखोन आसा त्या खातीर आज पळया देवाचे उतार आमकां बो आपुरबायन हांगा एक उतार म्हणटा की पळया फर्स्ट किंग चॅप्टर 17 वर्स 7 पयल्या रायच्या पुस्तकांत 17 वळी 7 वाचचे आमी थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें कित्याक प्रतवे थावन पावस पडोंक नासलो तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें उठ आनी सिदोनाच्या जरेफाताक वस आनी थंय राव कित्याक म्हळ्यार पयले एलियाक म्हळें वस वाळच्या उदका लागीं थंय तूं राव तूं सदांच पिवंक उदक मेळटलें थंय 3.5 वर्सां भुंयचेर पावस पडोन जो तुवें सांगलाय आतां तूं वस वळा लागीं थंय तुका हांव उदक तयार करून दवरतालो आनी हर एक दिसा तुका जेवच्या खातीर कावळ्याक हांव फरमायतलो तुका जेवण हाड दिवं कावळ्याक हर एक दिसा कावळे प्रति एलियाक जेवण हाड दिताले पळया म्हणजे मगचे न्हू देवाचेर पातयल्ल्या मनशाक एक कावळो ना विधव खंय ना खंय देव ताका प्रोवायड करता आज भियानाकात कित्याक म्हणल्यार अरे म्हाका कोण आदारा पावता एक कावळो ना जाल्यार विधव पळया म्हणजे एलियाच्या जिवितांत पयले कावळ्या द्वारे एलियाक सदांच जेवण मेळटलें आनी व्हाळाचे उदक बरें उदक मेळटलें जेन्ना व्हाळाचे उदक सुकोवंक सुरू जालें क्विकली हांगा जरफताच्या एक विधव देव तयार करता मुखार वची तो भायर सरलो आनी जरीफाताक गेलो तो शहराच्या दरवट्या लागीं पावलो तेन्नाच एक विधव थंय जळवळ जमा करतली एक विधव थंय जळो जमो करतली आनी तिका म्हळें एका ल्हान आयदनान म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाड आयदनान म्हाका पिवंक उदक हाड ती तें हाडूंक वेता आसतना एलियान परतून आवाज दिलो म्हाका एक कुडको उंडोय जाय हाड एक कुडको उंडोय जाय पळया मुखार पूण तिणें जाप दिलें सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता म्हजे कडेन उकडलेलें कांयच ना मडकेंत मूठभर पीठ आनी भरलें इल्लें तेल मात्र आसा इल्लेशें तेल आनी इल्लेशें मडकेन पीठ आसा आनी इल्लेशें तेल आसा आनी तें पीठ आज मळटलें हांव म्हाका एकलोच पूत आसा गवना हांव आनी म्हजो पूत खातलें आनी मरतलें हांव दुसऱ्या फलांत वाटच ना आजी जिवनच्या बरी इल्लेशें पीठ आसा एक उंडो करयेत आनी इल्लेशें तेल आसा तितलें मात्र शिवाय दुसरें कांयच आमचे लागीं ना कित्याक आनी एक खातलें हांव आनी मरतलें हांव दुसरें आमकां वाटच ना कित्याक हांगा सगळो दुकोळ पडला म्हज्या मोगाचें न्हू तेन्ना एलिया म्हणटा की वोस हांवें सांगल्या बरीच कर आनी ती तशेंच करता इल्लेशें पीठ आसता मळटा
आणि ती भाकरी हाडटा आपल्या पुताक आनी एलियाक दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दिसतान ओळी 16 म्हणटा आमकां वर्स 16 17 वर्स 16 म्हणटा सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगल्या प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू देवान सांगल्या बरी एलिया द्वारे तांच्या जिवितान उदरगत पणयले. मोर्चे आसल्या त्या कुटुंबाक देवान वाचयले एक एलिया द्वारे. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचेर भरवोसो दवरताय. तुजे दाले खाली आसचे ना. तुज्या पीठ मळचे आयदान केदींच सुकोवन रावचें ना. कित्याक म्हळ्यार देव आशिर्वादीत करतलो देव जावन आसा. केदींच तुजे बरणेंतलें तेल सुकोवन वयचें ना. तुज्या बँकान बॅलन्स ना म्हणचिंतले जांफ्रो हाताक घाल्लें काम ते स्टक्क जाला म्हणचिंतले जांफ्रो म्हाका उदरगतीचो वाटच मेळना म्हणचिंतले जांफ्रो. आज जिवंत देवाचे तो पातयणी दवरताय. कशें एलियाक विधवच्या पुताक देवान पोसले की सेम देव हर एक दिसा तुज्या गरजेक आदार जावन रावतलो. हर एक दिसा तुका आदाराक तो रावतलो. हर एक दिसा तुज्या बँकान ते बॅलन्स खाली जायनासतना तो देव तुका राखून व्हरतलो. कित्याक तुज्या देवाचेर तुका भरवोसो आसूंक जाय. इल्लेशें पीठ आनी इल्लेशें तेल आसलें एकच दिसाचे भाकरी करचे तितले मात्र त्या सुवातेर गरजेचे आसले. देवान जेन्ना दुकोळ काबार जाता पर्यंत त्या कुटुंबाक पोसला जाल्यार सेम देवाक तुजी आनी म्हजी गरज कळीत आसा. सेम देवाक म्हज्या मोगाचे न्हू तुजें आनी म्हजें उणेपण कळीत आसा. सेम देवाक तुजें आनी म्हजें कश्ट कळीत आसा. सेम देवाक आज म्हाका उदरगती पावयचें म्हूण कळीत आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू एलिया बरी देवा सांगता होंदवून जेवया. आज देव मात्र आमच्या आदारा पावता म्हणून हे अखंड भरवोसो देवाचेर आमी दवरया. म्हज्या त्या खातीर वेळ आमी थोडो देवा सांगता कस करया. आमी सकाळी तो सांज मातशें आमच्या कामाचेर भरोसो दवरून आसा. काम करता वावर करता जांफ्र हे वेचात हे विचात सगळे वचून आसा. तर तुज्या देवाक कितलो वेळ दिले पयले एगडी नियाळ पळय. तुज्या देवाचो तो अर्द घंटो स्पेंड केले गे. आज तुज्या बँकान बॅलन्स खाली जायनासतना देवाचो विस्तरलो हात तुजे दवरला जाल्यार एक अर्द वर तुवें देवाक दिला गे. आज सगळो दीस तुका राखून व्हेला जाल्यार अर्द वर तुवें देवाक दिला गे. आज सगळो दिसा तुवें जिवितान बेसांव देवयलें जाल्यार एक अर्दे वर त्या सुम्या सांगता तो बसला गे. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचें जिवीत बदलया. थोडो वेळ सुमेसान स्पेंड करया. आमकां तेणें रचला आमच्या तो आदाराक आसा. आमचो तेणें मोग केला. हर एक घडी ताची नदर आमचेर लायलेली आसा. आज तावन तुज्या बरणेंतलें तेल सुकाना जावं दी. तुज्या पिठाची मडकी खाली जायना जावं दी. म्हणल्यार मडकी आनी तेलाच्या विशयान सदांच तुज्या जिवितांत देवाचो मोग भरपूर रितीन भरलेलो आसूं दी. केदींच तुज्या जिवितांत देवाच्या मोगांतल्यान मेकळें जायनासतना पवित्र आत्म्याची दैवीक सकल सदांच देवून येवं दी. मात्र न्ही सदांच आमी आत्मिकान जिवाळ उरच्या तसली जावया. आमेन. मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान गायनान भाग घेवया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. आवडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा. तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव आवडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा. तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव आवडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. सुगी संसार तुवें रचलोय. फुलां फळांनी नेतय. विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय. तुझ्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नाव आवडता येसोव्या वडवी तुझी गाता. तुझे नाव कळटा तुझो मोगनी आटा. तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव आवडता येसोव्या वडवी तुझी
फुटंक फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नांव वाडटा येसोम्या वळवी तुजी गाता तुझे नांव वाकणटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नांव वाडटा येसोम्या वळवी तुजी गाता तुझे नांव वाकणटा तुजो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नांव वाडटा येसोम्या वळवी तुजी गाता. प्रेज द लॉर्ड. हांव लविना उलयतां बॉम्बेतान. हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. 1 वर्स जालें म्हाका सदांच ताप येयल्ले बरी जाय आसलो. म्हाकाच कळनासलें म्हाका कितें जाता तें. डिझीनस, वीकनेस, लूज मोशन जातालें. म्हाज्या घोवाचेर एका कारणा वयर म्हाका तेचेर राग आसलो आनी सदांच तेचे लागीं झगडी करताली. मागीर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी त्याच बरोबर हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करताली. आनी त्याच बरोबर हांवें म्हाज्या घोवाक काळजांतान बक्षिलें. आतां हांव बरी आसा आनी शीक आसल्या भशेन दिसना. दुसरी साक जावन आसा म्हज्या घोवाची. म्हज्या घोवाक इतलो बरो पगार नासलो. गेल्या म्हयन्यान ताका तेच्या बॉसान एकदम 5,000 वाडयले. इतले व्हडले अजाप म्हज्या धोन्या देवान केल्या खातीर हांव ताका दिन वाचतां आनी वाखाणटां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक देवाचें नांव परगटूंक हांव बरी भलायकी आनी साबत मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या डॅडाची आनी बाबाची साक्ष दिवंक आशितां. म्हज्या डॅडाची पर्स भायर पडली. आमी बाबरतान देवा कडेन मागलें आनी पर्स ताका मेळ्ळी. देवाक जावं अर्गां. आनी अशेंच साबार उपकार म्हज्या डॅडाच्या जिवितान मेळ्ळ्यात. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हज्या बाबाक बऱ्या कामा खातीर भायर वचूंक चिंतलें आनी प्रेयर रिक्वेस्ट डिवायन मर्सी ग्रुपाक ताचे पासून मागूंक धाडलें. आतां तो बऱ्या रितीन भायल्या गांवाक पावला आनी ताचें कामय ताका बरें आसा. ह्या खातीर तो देवाक अर्गां दिता. हे दोनी टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर देवा कडेन बोगसणे मागता. थँक यू गॉड. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. हालेलुया. ही भासुणेचेर आमी प्रत्येक तरां भासुणी आमी उत्साहान सांगया आनी विस्वासान मागया. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो. शब्द देवा सवे असलो. शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोवंक काळोखान निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोवंक काळोखान आमती जालें ना. हांव शिकता दितावन उलयतां. हांवें म्हजी फायनल एग्जाम बरयली. ती मस्त टफ आसली. त्या खातीर हांवें पास जावंक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें म्हज्या कुटुंबा सांगाता बाबार्थान रिपीट करनासली. म्हजें रिजल्ट आयलें आनी हांव पास जालीं. देवाक जावं अर्गां. ही टेस्टमनी दिवंक वेळ केल्ल्या खातीर देवा कडेन बोगसणे मागतां. थँक यू गॉड. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. एडोर यू जीजस. हालेलुया. हॅलो, हांव गोंयांतां उलयतां. पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां, मोहिमा दितां आनी म्हज्या देवा लागीं माफी मागतां. हांवें टेस्टमनी दिवपाक चड वेळ केलो देखून. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या व्हडले धुवेक ऑस्ट्रेलिया विजा तशें ऑस्ट्रेलिया एग्जाम पास जाल्या पुरो म्हूण हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें सदांच देवाचें उतर वाचतालें. म्हज्या धुवेक ऑस्ट्रेलिया विजा आनी एग्जाम पास जालें देखून ह्या व्हडल्या उपकारा खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजे धाकटे जाव्याक सानिनलो
इंग्लीश UK टॅक्स एग्जाम आनी UK विजा आसली. हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें सदांच वर्ड ऑफ गॉड वाचून रावलें. म्हजे सन इन लॉ इंग्लीश टॅक्स एग्जाम पास जालो आनी UK विजा मेवली. हे व्हडल्या उपकारा खातीर दोनूय देवाक हार घालिता. थँक्यू जिजस. आय प्रेज यू जिजस. तशें ब्रदराक आनी ताच्या डिवायन ग्रुपाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया जिजस. हालेलुया जिजस. एक घडी आमच्या दोळ्यांनी दांबया. माग्या विशेष रितीन आयचे दिसा प्रत्येक तरान जावं फुडें कितली भावबणी लाखांनी करोडांनी लॉसर आसा आनी रिणान आसा जावं फुडें. आफ्टर द कोविडाच्या उपरांत कितली बडी कश्टान सांपडलात तांकां वयर येवंक जावंक घुसना. आज माग्या आत्मिकान तुमी वयर येया. पयले सुद्या देवाचे राज आनी सगळे देव तुमकां प्रोवायड करतलो. आसतना तुमचो पयलो वेळ देवाक दिया. तुजे बिजनेस जावं दी, तुज्या चलवणेन जावं दी, जावं फुडें तुज्या कश्टान पयलो वेळ तुज्या देवाक दी. तसो देव तुजे चलवणेंतल्यान वयर बारतलो, कश्टांतल्यान वयर बारतलो, तुज्या रिणांतल्यान तुका सुटका लाभयतलो. आज हर एक करूंक देवाक कळीत आसा. कित्याक म्हणल्यार प्रत्येक तरान डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 म्हणटा की भरपूर दिरब्यांनी भरलेले आकाशाचे दार उक्ते करतलो आमचो देव जावन आसा. बापा हर एक भरपूर दिरब्यांनी भरलेले आकाशाचे दार तुज्या भुरग्यां खातीर तूं उगडते. बापा बापा आज विशेष रितीन मागता. रिणांत लाखांनी करोडांनी रिणांत असल्या भावने तर मागता. कोणें पयशे फसयला, खंय कोणी चीट केला, कोणाक दिल्ले दिना म्हणला, जावं फुडें विंगड रितीन आमी कश्टां आसा. बापा रिणकारी घरां येते आसा, कशें जियोचें म्हण कळीत ना. आज भिरांत दिसते आसा. जायते जियोंक होप नातल्या बरी जियेते आसा. बापा तसल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. आज विशेष रितीन आमी आज कश्टांतल्या भावनेचेर मागता. बापा दया तांचेर दाखय. आज रिणांत तांकां सोडय. कोणाक पयशे दिला आज दिना म्हणटा, खंयच्याय सोसायटीन बँकांत थंय बुडला जावं फुरो आज कश्टांत ती आसा. बापा बापा तुज्यान मात्र तांकां निवारूंक साध्य आसा. तुवें मात्र तांकां बचाव करूंक साध्य आसा. तुवें मात्र तांकां आदार दिवंक साध्य आसा. बापा आज तुजेले मागता तुज्या भुरग्यांची नदर लाय, काकूत कर. आयसीयूंत असल्या, वेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तणेर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या आत्म्यान भर. सगळ्या बंदळांतल्यान बंदकणींतल्यान वायटांतल्यान निवार दीस आयचो तुजेर पातयेवन चलोवंक, तुजेर होंदवून जिवंक आमकां आदार दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक फाल्यांच्या दिसा एक विशेष मांडावळ ब्रेस्तां 30 तारीख जावन आसा. प्रत्येक तरान सगळो दीस बायबल कन्वेन्शन तुमी आयकल्ल्या बरी. सेंट लॉरेन्स बेसिलिका अत्तूर त्या कारकोळ त्या सुवातेर सगळ्या दिसाचें बायबल कन्वेन्शन अर्गावाकणी शिकोवन मिसाचें बलिदान नव्यान तशेंच विशेष पवित्र सक्रामेंताचें आराधन जण एकल्यांक वत्तायेचें आपणे. फादर आल्बर्ट डिसोजा त्या सुवाते आसतले, फादर पियूस डिसोजा त्या सुवाते आसतले आनी हांवूय त्या सुवाते आसतलो. दया करून ह्या व्हडा संख्येन एका दिसा बागेवन सांत लॉरेन्सच्या पुण्य त्या बेसिलिकांत जेजू क्रिस्ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच दीस सांजेर एक विशेष मांडावळ पिडेस्तां खातीर सांत जुझेवजाचें पुण्यक्षेत्र मुडीप म्हणल्या सुवातेर 4:30 वरां मिसाच्या उपरांत पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें. फादर बाजील वाज आनी फादर आशीष आनी हांवूय त्या सुवातेर सांजेच्या वेळा आसतालो. त्या खातीर पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें. आनीक विशेष मांडावळ त्याच सुवातेर सांत जुझेवजाच्या पुण्यक्षेत्रांत 1, 2, 3 तारखेर म्हळ्यार शुक्रार शनिवार आयतार ह्या 3 दिसा विशेष मांडावळ अशी आसा की सकाळीं 9 वरां तावन 10:30 वरां पर्यंत आनी 2 तावन 4 वरां अर्गावाकणी शिकोवण आनी विशेष आराधन. म्हणजे 3 दिसाच्या कन्वेन्शनाक रितीन व्हडा संख्यान या जुझेवजाच्या त्या पुण्यक्षेत्रांत जुझेवजान जेजूचेर पातयेवन केल्ली असर्या तसो जुझेवाज तुमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान असर्या करूं दी. ह्या 3 दिसांनी सुखय नाकात सांगा एकामेकाक पयस जावन लागशिल्ल्या जावन जण एकल्यांक एक वत्तायेचें आपणे जावन आसा. 1, 2, 3 तारखेर सकाळीं 9 वरां तावन 10:30 वरां पर्यंत 2 तावन 4 वरां पर्यंत. तशेंच ब्रेस्तां जावन आसा बेंड्रा विशेष आराधन फाल्यांच्या दिसा
1 वरांतावन 5-6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर भायर दवरतले. ताच्या मागीर विशेष रितीन ह्याच आनी विशेष आराधन कश्टांतल्या खातीर आनी रिणान सांपडल्या भाव भयणां खातीर विशेष मागणें आसा. म्हज्या मगज 9 आनी 10 तारखे डिसेंबराच्या विशेष एक मांडावळ आसा मालवण रोजरी चर्च सिंधुदुर्ग डायसिस मालवण रोजरी चर्च सिंधुदुर्ग डायसिस 9 आनी 10 तारीख विशेष मांडावळ जावन आसा. प्रत्येक सकाळी 9 ते 5 अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें विशेष आराधना जावन आसा. भुरग्यांक पिडेवंताक गरजेवंताक तरणाट्यान व्हडा संख्यान येया आनी तुमच्या फुडारा विशा देवाची मांडावळ वेगळी आनी वेगळी आसा. 2 दीस ते जिवंत जेजूक आमी आराधना करया आनी ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. सांगा आतांच एकामेका आनी म्हाका ह्या 2 दिसाच्या कन्वेन्शना खातीर. तशेंच डिसेंबराच्या 11 तारखेर सेंट एंटोनी चर्च मालवणी मलाड त्या सुवातेर 7:30 ते 9:30 वरां पर्यंत आद्वेंताची मोटवी रितीर जावन आसा. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान अर्घ वाकाणी शिकोवन आनी विशेष आराधना जण एकल्या खातीर कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश फ्यू वर्ड्स त्या सुवात आसतले. मागीर आमी ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर शुभ वर्तान बळवंत जावरया. देवाची रास परगटणी करया. सर्गेची सकत हर एक दिसा आमी अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हॅलो ब्रदर प्रकाश, प्रेज द लॉर्ड. हांव मांगलोरतान उलयतां. म्हज्या दुयेच्या बाळंतरा खातीर आमी तुमच्या लागीं मागोवंक विनंती केल्ली. तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमच्या खातीर मागलेल्याक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ते आतां डिलिव्हरी जाल्या सगळीं चेडूं भुरग्याक जल्म दिला. ती आतां दोगांय बरीं आसात. आनी तशेंच आमच्या पयना खातीर तुमच्या लागीं मागोवंक आमी विनंती केल्ली. आमचें पयन बऱ्यान जावन आमी शाबितायेन बऱ्यान फाटीं येवन पावल्या. त्या खातीर धन्या देवाक काळजांतान अर्गां दिता. आनी आमच्या पासत तुमी मागलें तुमकां मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तुमचें सगळें मिसांव वावर बऱ्यान मुंदासून वचूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव गोवातान उलयतां. हांवें म्हजी दुये पासत मागलेलें भुरग्याच्या देण्यां खातीर. म्हाका ब्रदरान बरो घोड दिलें आनी आमी तें वाचीत रिपीट करीत रावलीं. आतां म्हजे दुयेक भुरग्याचें देणें फावो जालां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. म्हजी दुसरी टेस्टमनी हांवें म्हज्या गोकारा पासत मागलेलें. ताचें क्रिएटायन हेमोग्लोबीन देंवलां. हॉस्पिटलांत एडमीट केलोलो. ICUक ताका घातलो आनी ताका डायलिसीस करपाक सांगलेलें. हांवें ब्रदराक ताचे पासत मागूंक सांगलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करीत रावलीं. रोखडोच ICUंत धांवन रुमांत घातलो आनी डॉक्टरान सांगलें डायलिसीस नाका म्हणूंक लागलो. आनी 2 दिसांनी आमकां डिस्चार्ज दिवन घरा धाडलीं. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. हालेलुया. थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. हांव आपलीस डिसोजा नाला सोपारासून उलयतां. भलायकी मेळ्ळ्याची साक्ष दिता. साक्ष दिवंक वेळ जाल्याची माफी मागता. आमच्या घरांत शांती सूख नासलें. डेली बाचाबाची झगडी जाताली. हांवें देवाचो भाग्यवान मनीस ब्रदर प्रकाश डिसोजाक पिटिशन घातलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ दिलें. हांव तें दिसाक 3 वेळा वाचीत आसलो. वाचता वाचता 15 दिसांनी घरांत सगळे शांत एकमेकाक हाय हालो करूंक लागले. तशेंच कितें प्रॉब्लेम जालो तर एकामेकाक धीर दिवंक लागले. तशेंच म्हाजी दुसरी साक्ष आसा. म्हाजो भाच्याक बोटीर कामाक आसलो. ताका विजा आयलेली पूण वयचे 3 दिसां पयलीं तेजी विजा कॅन्सल जाली. 6 म्हयने ट्राय केले पूण काम जायना जालें. हांवें प्रकाश डिसोजाक पिटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव वाचीत आसलो. आमी वाचीत आसलें. 1 म्हयन्यान विजा तिकीट आयली आनी आतां तो बोटीचेर कामाक आहा. येदें व्हडलें वजप केल्ल्याक धन्य देवाक आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजाक आनी तेज्या टिमाक देव बरें जावं म्हणटा.
आणि देवाच्या बेसांव तेंचे सदांच आसूनी तेजेसाठी हांव मागणी करता. थँक्यू जिजस, प्रेशस जिजस, वर्शू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. हांव आपलीस डिसोजा नालासोपारासून उलयतां. हांव म्हाज्या भावाची आनी म्हाज्या मोठ्या भावाच्या बायलेची साक्ष दितां. साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्यार माफी मागतां. म्हाज्या भावाक कावीळ जाल्ली आनी ती पोटान नासली. लिव्हराक सूज येयलोली, किडनी फंक्शन बरोबर जायनासली. हांवें देवाचो भागयेत मनीस ब्रदर प्रकाश डिसोजाक पिटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें 1 म्हयनो वाचीत आसलो. 1 म्हयन्यान आमी रिपोर्ट काडलो. रिपोर्ट एकदम नॉर्मल येयलो. तशेंच म्हाज्या मोठ्या भावाची बायल कातारीन डिसोजा, हिका हाय डायबिटीस आनी तकलेन उदक जाल्लें आनी छोटीशी गांठ आसली. 1 म्हयनो हांवें ब्रदर प्रकाश डिसोजाक पिटिशन घातलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ती सगळें वाचीत आसलें. 1 म्हयन्यान रिपोर्ट काडलो. रिपोर्ट एकदम नॉर्मल येयलो. डायबिटीस बरी जाली आनी आतां हांव सगळें बरी आसा. येदें व्हडलें अजब केल्ल्यार हांव धन्य देवाक आर्गां दितां. तशेंच प्रकाश डिसोजा तेजे टिमांक, फादर, ब्रदर, सिस्टर्स आनी सगळ्या मेंबरांक देव बरें जावं आनी देवान तेंचेर बेसांव घालून तेंचें कार्य अशेंच फुडें चालू जावं आनी म्हणून देवा कडेन मागतां. हालेलुया, हालेलुया, आमेन.